सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजुआं परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जुआंचो शुभ वर्तमान आवसवर 19 आणि वळ 16 तावन 30 पर्यंत. John's Gospel chapter 19 verses 16 to 30. तितल्यार पिलातान जेजू कुर्सार मारच्याक तांचे तबेन दिलो. तांणी जेजूक व्हेलो. जेजू आपलो कुरीस व्हांवोन कट्ट्याची सुवात हेब्रेव भाशेन गोलगोथा म्हणटले ते सुवातेक वचूंक भायर सरलो. थंय तांणी जेजूक कुर्सार खेळायलो. ताचे समय हेर दोगांक एवशेन एकल्याक तेवशेन एकल्याक जेजूक मदगात घालून कुर्सायले. पिलातान एक तकलें नांव बरोवन कुर्साक लायलें. तें अशें बरयल्लें, जेजू नाजरेन जुदेवांचो राय. जेजू कुर्सायलो ती सुवात शहराक लागीं आसली देखून हें नांव जायत्या जुदेवांनी वाचलें. हेब्रेव, ग्रेक आनी लातीन भासांनी तें बरोवन आसलें. देखून प्रधान याजक पिलाता लागीं सांगी लागलो, जुदेवांचो राय म्हणून बरय नाका, पूण हो मनीस जुदेवांचो राय म्हणटलो म्हणून बरय. पिलातान जाप दिली, हांवें बरयलां तें बरोवन जालां. शिपायांनी जेजू कुर्सार मारल्या उपरांत ताची आंग वस्त्रां काडून गेली आनी तांचे 4 वांटे करून एक एकल्यान एक एक वांटो घेतलो. ताचो दोगलो वयर तावन सकयल म्हणसर शिवोन नासतना एकसारको विणलेलो. देखून तो घेवन ते एकामेका म्हणाले, वो आमी पिंजचो नाका, पूण सोडती घालून तो कोणाक वेता म्हणून पळयवया. अशें पूर्ण जालें पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा तें. म्हजी आंग वस्त्रां आपणा मदें तांणी वांटून घेतलीं, म्हज्या दगल्याक तांणी सोडती घाली. शिपायांनी तशेंच केलें. आनी जेजूची आवय, ताच्या आवयची भयण क्लेओपासाची पतीन मोरी आनी मागदलाची मोरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. आपल्या आवयक आनी तिचे बगलेन आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपल्या आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये पळय, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. ती घडये तावन त्या शिसान तिका आपणाची कण घेतली. उपरांत जेजू घडोवंक आसा तें सकट घडलें म्हूण जाणां जावन पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसलेलें जारी जावचे खातीर म्हणालो, म्हाका तान लागल्या. तें शिरक्यान भरलेलें एक आयदान आसलें. तांणी एक दर्या अळमें त्या शिरक्यांत बुडयलें आनी एक इसोपाचे बडयेक लावन ताच्या वंठांक धरलें. जेजून तो शिरको साकतस म्हळें संपादलें आनी तकली बागोवन आपलो आत्मो ओपून दिलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. जेजून तो शिरको साकतस म्हळें संपादलें. सर्गीच्या बापान दिलें मिसांव सोंपोवन हो संवसार सांडून वेताना जेजून म्हणलें निमाणें उतार संपादलें. सगळ्या संवसारार भाव भयणीनो, आमकां कोंकणी क्रिस्तांवांक निमाणो शुक्रार, इंग्लीश उलयतल्यांक गूड फ्रायडे, आनी आमच्या मलयाळी भाव भयण्यांक दुख्खा वेळी, कन्नडा भाव भयण्यांक शुभ शुक्रवार या पवित्र शुक्रवार, आनी थोड्यांक कापू दिना आनी थोड्यांक बेळी दिना. तुका आनी म्हाका आमकां कसलो दीस? आज निमाणो दीस कोणाक? निमाणो शुक्रार कोणाक जाणात कितें तुमी? निमाणो शुक्रार निमाणो हप्तो दुकरांक, बोकऱ्यांक आनी कुंकणांक. हेंच्या शुक्रारा ती दुकोर येनात, बोकरे येनात, मात्र न्ही. आनी कोण पळय आनी की जेजू कुर्सांव पळयता आनी की ताका संवसारांत दवरूंक पळयता तांकांय. तुजो म्हजो जेजू फोंडांत आसा गे, कुर्सार ओमकाळोन आसा गे, ह्या संवसारांत आसा गे, खंय आसा? कितें करून सर्गा पावला? सलवण सर्गा पावला न्ही गे, बियाण सर्गा पावला न्ही गे, धांवन सर्गा पावला न्ही गे. हो संवसार म्हाका नाक आंगार वयल्या पुरतून म्हाका कुसायता म्हणून सर्गा गेला न्ही गे.
कोणाचेर जैत वेला ताका कुर्सायल्लो कोणे ताणें मोरा जाय म्हणलें कोणें माथेवाच्या मांजेलांत वचोन 16 वळ 22 पेद्रू अशें सांगताना तुवें मरचें नाका तुवें कश्ट भोगचें नाकात म्हणटाना जेजू ताका कितें म्हणटा ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 22 and 23 तेदवा पेद्रू ताका कुशीन आपोवन पेद्रू ताका कुशीन आपोवन देव ते निर्मिना जावं सोम्या अशें जावचें नाका तुवें मरचें नाका म्हणटाना तुका ते कितेंच घडचें नाका तुका तें कितेंच घडचें नाका म्हणून बेस्तावंक लागलो तितल्यार जेजू पेद्रू थंय घुवन म्हणा लागलो म्हजे सरशिलो पयस सर सैताना म्हणलें कोणें पेद्रू म्हणयल्लें कोणें सैतानाक नाका आसलें कितें नाका आसलें जेजून मरचें रगत वारोवचें आनी जेजून रगत वारोवंक नासलें तर कुर्सार मरोंक नासलो जाल्यार कोण जिखतो पूण आज कुर्सार मेला देखून रगत वारयलां देखून सगळा सोडून गेला देखून कोण जिखला देखून आमी म्हणटा जैताची वाट जेजू म्हजी जैताची वाट जेजू म्हजी जैताची वाट देवान देवसरा सांगलें म्हजें तान फोळ देवान देवसरा सांगलें म्हजें तान फोळ म्हाका आज जैत मेळ्ळें म्हाका आज जैत देखून जायत्या वर्सांत हांव हें सत म्हाका कळ्ळी जाल्या घडयेताना हांवें ह्या दिसाक हांवें म्हणचें जैताचो दीस सोडवणेचो दीस आमकां जिवीत मेळ्ळो दीस आमकां आमी सगळींचे राज जोडलो दीस आमी देवाची भुरगीं जाल्लो दीस आमी बापाक आपणायल्लो दीस आमी जेजू खरेंच वळखलो दीस संवसारी मनशाक आनीक वळख ना जेजूची देखून आनीक वर्सान वर्साक परत कुर्सयतात ताका पुरतात परतून उठयतात परतून दवरतात आनी परतून व्हडली बाबा रिक्षान बरेंकन सांगलें एकच बलिदान आनी निमाणें बलिदान परत आनी एक बलिदान ना वाचून काड हेब्रांव बरयल्ल्या पत्रांत वचोन 10 वळ 11 आनी 12 Hebrews chapter 10 verse 11-12 हर एक याजक दिसपडते आपले मणियारपण चलयता आनी परत्यान तिन्स बलिदाना भेटयता तरी ह्या बलिदानाक पाप काडची सकत आसना खंयच्याच याजकान भेटयल्ल्या बलिदानान तुजें म्हजें पाप काडची सकत आसना पूण आतां ऐका पूण क्रिस्तान सर्व काळांच्या ऐका तो येवच्या पयलीं तो आयिल्ल्या उपरांत आतां स्वर्गा सोडून गेल्ल्या उपरांत सर काळाच्या पातकां खातीर सर्वांच्या सगळ्यांच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाच्या उजवेशी बसला तो आतां कुर्सार उमकाळून आसा देवाच्या उजवेशी बसला तो थंय जेरुजालेमांत समाधीन न्हिदोन आसा देवाच्या उजवेशी बसला बलिदान भेटोन महिमेवंत जावन जैतेवंत जावन खंय आसा देवाच्या उजव्याक बसून आसा आनी मुखली वळ आनी आपल्या दुस्मनाक देव आपल्या पायांची मणय कशी करतलो ते पळोवंक राखता ताका सत मानतल्यांचे दुस्मान कितें जातात जेजूक सत मानतल्याचे दुस्मान कितें जातात तेंच्या मागीर फाटीं रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत वचो 16 वळ 20 बेगीन समाधान असो देव कितें करतलो सैतानाक ऐका तवळ समाधान असो देव सैतानाक बेगीनच तुमच्या पांयां तळा घालून मस्तीतलो कित्याक जेजू सोडून गेला जैतेवंत जाला महिमेवंत जाला आतां जेजू पळोवन आसा ताका वळखली ताका सत मानतली ताका ताची उतार स्विकार केल्ली खंय येतात ताका सत मानून सर्गाक येताना जेजू कितें म्हणालो वडलो बापान आपल्या वैरिका दुस्मानाक पांयां तळा मस्तिल्लो पळोवंक राखता कोण राखून आसा हें केदाळा घडटा सैतान तुज्या पांयां तळा वचून पडटा जेजूक आमी जेजू आयिल्लोच कित्याक जेजू संवसाराक आयिल्लोच कित्याक जुवांच्या पयल्या पत्रां वचो 5 आनी वळ जुवांचो पयलें पत्रां वचो 3 वळ 8 1 John chapter 3 verse 8 जो कोण पातक करता तो देवसर असो कित्याक
देवसा सुरवेडतावन पातकी पातकी देवसराची कामां नास करूंक म्हण देवाचो पूत आयलो. केल्यान गिना ताणे केल्यान गिना देवसाचे सर कामां नाश करणं तो जैते वन जावन महिमे वन जावन सर्गा सोडून देवाच्या उजव्याक बसोन आसा वय मू आतां ताका वळखून ताका सत मानून ताजे सरशी ताजे शीस पावतना देवसार कितें जाता नास आतां आमच्या पांयां तळा पडुल्ल्या बरें तें पळोवंक तो आशेता तेका आज हांवें तुवें जे कशें जेजून जैत वेलें त्या सर वायटाचेर देवसाच्या सर कामांचेर पथकांचेर ताणें आमकां मनीस जावन देख दिल्या आनी ताजे बरीच आमी जियोन ताजी वाट आमी चलोवन ताचे संगी जियोन ताजे तशें पावतना भाव भयणीन सैतान तरता देखून जेजू म्हणान गिजोवांच्या वांजेलान तो असो 12:32 जेन्ना तुमी म्हाका उंच उबारतल्यात हांव तुमकां म्हजे थंय व्हरतलो म्हण आयका जॉन चॅप्टर 12:32 आनी म्हाका धरणीरतान उंच उबारलेल्या वेळार आतां तुजें म्हणजे आमचें काम ताका उंच उबारचें काम न्ही ताका परत्यान कुरसावचें या परत्यान ताका पोंडान दवरचें परत्यान ताका संवसारांत जें कितें जाल्लें 12 वर्सां पयलें तें परत ताका त्याच रितीन परत आमी कश्टोवचें न्ही भाव भयणीनो बदलाक तूं आनी हांव जेन्ना ताका उंच उबारता म्हाका उंच उबारलेल्या वेळार सर्व मनशांक हांव म्हजे थंय व्हरतलो हांव म्हजे थंय व्हरतलो देखून आमी इंग्लिशान म्हणटा लिफ्ट जीसस हायर लिफ्ट जीसस हायर लिफ्ट हिम अप फॉर द वर्ल्ड टू सी आतां जेजूक आमी कितें करचें वयर वयर उंच उबारीची देखून आनी एक आमचें एक्शन सॉंग हायर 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 लिफ्ट जीसस हायर लोवर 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 स्टॅम्प सेटन लोवर कोणाक पांयताळ मस्तीची आनी केदाळ तो पांयताळा पडटा जेन्ना आमी न्ही ताका कुर्सार दवरता आनी की आमी ताका कुर्सार दवरलो पळयल्यार सैतान आसता जिखता पूण तुजो म्हजो आमचो जेजू कुर्सारूम कळना कुर्सारूम कळोन रगत वारोवन तुका आनी म्हाका आमकां ताणें जिवीत दिवन जैत दिवन तो जैतवन जाला म्हणटाना सैतान आमच्या तन फळटा जाकोबाच्या पत्रांत आमी आयकलां न्ही अवस्वर 4 आनी 7 जेम्स चॅप्टर 4:7 देवाक तुमी लागीं सरा देखून देवाक तुमी खालसाया देवाक तुमी खालसाया देवसराक आड रावा आनी तो तुमचे तन फळटलो जेजूक तूं आनी हांव आमी लागीं जाताना खंयच्या जेजूक न्ही बाळोक जेजूक न्ही संवसारी जेजूक भाव भयणी हें सारकें मतीन दवरा जेन्ना हांव आनी तूं आमी जीवन जाल्ल्या जेजूक जैतवन जाल्ल्या जेजूक महिमेवन जाल्ल्या जेजूक आमी लागीं सरतना सैतान आमचे तावन कित्याक फळटा आमी कोणाची म्हणून आमी ताची आस्त म्हणून ताची परजा म्हणून ओ तरता आनी आमच्या तोंड फळटा तुमकां एक सवाल विचारता आतां ह्या दिसांनी परिक्षा जाली रिजल्ट आयला वय परिक्षेच्या पयलें रिजल्ट येवच्या पयलें परीक्षेच्या पयलें जायते दीस भुरगीं शिकतलीं वय शिकतना तांकां संतोश गी कंत बेजार सांगा इराराय बेजाराय कंत वय इल्ली बिरांत कावजेनी आकांत वय गी न्ही शिकोवन परीक्षा बरें येता न्ही कशें परीक्षेन बरें येता न्ही कंत बेजाराय इराराय न्ही इल्ली कंपनी आसता वय गी न्ही आतां बरें येयलें कशें म्हणून शिकोवन बरें येयलें रिजल्ट आयलें रिजल्ट आतां 100 मेळटाना कंत गी बेजाराय गी इराराय गी कितें आतां तुका 100 मेळना जाल्यार ताच्या पयलें काडिल्ली कंत बेजाराय इराराय ती दन रावताय गी तूं ताच्या विशयान चिंताय गी तूं तें फाटीं वचूंक जाय गी तुका बदलाक रेका म्हणून म्हाका कितले 100 मेळ्ळे म्हणून संतोषान वय तो संतोष तूं जोडताय मात हेरांस वांटून घेता वय की न्ही जेजून परीक्षा बरोवनी जाल्या आनी ताणें परीक्षा बरयतना कंत काडणी जाल्या आज ताणें 100 मार्क्स काडून तो जिखला ते ताचे आमी संतोष पावचे की दुकान आसायची जायतो काळांत तुमची कोर्टान केस आसा म्हणून 1 वर्स न्ही 2 वर्सां जायतीं वर्सां तावन वचून परत डेट त्या लॉयरांक पयशे खावन कंतीन बेजारायन इरारायन म्हणल्या बरी त्या केसीन तुमी झुजल्यात आनी मानो दीस येता तीर्प दिवचो दीस जजमेंट डे त्या दीस जजमेंट तुमच्या पक्षान जाता तुमी जिखतात त्या धाडा संतोष की दूख तुमी जिखल्या तर इतलो काळ इतलीं वर्सां इतले हप्ते इतले फावटी तुमी गेल्ले करशिल्ल्यान तुमच्या लेखाक धरतात गी कितें म्हणटात आज हांव जिखलां न्ही गी संतोष घेवन रावतात वय की न्ही
होय की नाही. आता ही मॅचां जाता फायनल मॅच आसा इंडिया आनी पाकिस्तानामध्ये फायनल मॅच जाता. ताज्या पयलीं हें कळलें म्हणटा ताजे कडेन कळून बाबा हर एका मॅचान थोड्यान सोलवल्यान थोड्यान जिखल्यान थोड्यान सोलवल्यान जिखल्यान वय मग. पूण फायनल मॅचान तर अशें की तांचे काल 100 भितर ऑल आवट जातात आनी हांगा 9 लॉसारूच 100 आनी 2 मारतात. जिखले फायनलांत इंडिया जिखले म्हणून चिंत्या. हे धड सोलवल्ल्या विशयान चिंतात की ह्या जिखल्या विशयान चिंतात. सगळ्या संसार संभ्रम खंयच्या सोलवल्ल्या मॅचा विशयान की ह्या जिखलेल्या मॅचा विशयांत. जेजू जिखला हर एका मॅचान तो जिखला. फायनल मॅचान ती जिखला. हर एका परीक्षेन ती तो उत्तीर्ण जाला आनी 100 काडल्यात. हर एका कोर्ट केसीन तो जिखला. जैत ताजेन जाला. सैतानाचेर ताजी जीक, पातकाचेर ताजी जीक, वायटाचेर ताजी जीक, खोटेपणाचेर ताजी जीक, सर ताच्या कितें म्हणटात वायट शक्त्यांचेर ताजी जीक. तर त्या जेजूक जिखलेल्या जेजूक आमी मुखार दवरचेक नाका. ताचे सवय आमी संतोश पावचेक नाका. देखून आमी म्हणटा येशू बाबा आया, शैतान को भगाया, लूसीफर भी आया, उसको भी भगाया, यीशु बाबा आया. शैतान को भगाया, लूसीफर भी आया, उसको भी भगाया. तक दिना दिन दिन तक दिना दिन दिन तक दिना दिन दिन तक दिना दिन दिन तक. अंबर से आए जोर से गाए हालेलुया. अंबर से आए जोर से गाए हालेलुया. किसी बात का ना डर, किसी चिंता. यीशु बाबा आएगा, यीशु बाबा आएगा, यीशु बाबा आएगा, यीशु बाबा आएगा नाही आईला. आमकां आनी परत येवची गरज आसा. देखून इल्लें बदले आमी. यीशु बाबा आया था, हमको क्या दिया था? जीत दिया था. स्वर्ग का रास्ता बता के गया था. आज मुजेंत कंतर इल्लें बदलून आमी म्हळ्यार समजता आमकां. जेजून सोडयला, जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका. जेजून सोडयला, जेजून सोडयला, जेजू सोडयला म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका. सोडयला. सोडयता नाका. सोडयता म्हळ्यार आनी सोडोंक ना म्हणल्यार बरी चिंतूका आतां बी. तुका आनी म्हाका आमकां सोडयला. जेजू पदवेदा, जेजू सोडदा, जेजू पदवेदा, जेजू वेदा, जेजू सोडवंदा, जेजू पदवेदा. सोडयला. आमी वाचता इजासाच्या बुकांत अवस्वर 40 आणि 44 आणि वर्स 21-22 कितें म्हणटाय का. आयजा 44 वर्स 21-22. इस्रायलाची सडवण. सोडवण. त्या दाळ इजाय मारी पात बसयल्ली सोडवण. इस्रायलाची सोडवण. जाकोबा, इस्रायला ह्या वस्तूंचो उगडास कर. कित्याक तूं म्हजो सेवक, हांवें तुका घडलो. तूं म्हजो सेवक इस्रायला, हांव तुका विसरचो ना. हांवें तुजे गुन्यांव एका कुपा भाशेन आनी तुजी पातकां दुवरे भाशेन पयस केल्यात आनी म्हजे शिपाटये. कित्याक हांवें तुका सोडयला. हांवें तुका सोडयला. आज जेजू जशी आयिल्ल्या तुका आनी म्हाका आमकां ताणें सोडयला. देखून आमी म्हणटा नमस्कार आनी प्रणिपात तुका येसू मी जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो. सोडयला. देखून पेद्रू सांगता आमी सोडयलेली परसा, आमी विसरून काडलेली परसा, आमी पवित्र परसा. पेद्रूचें पयलें पत्र वचून 2:9 आनी 10. 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10. सोडयलेली परसा. एक काळ मोतीन दवरा, आमकां बांदून घालूंक ना. आनी कितें तुमी बांदून घाला आमी चिंता जाल्यार भाव भयण तुका आनी म्हाका सोडवण मेळोंक ना जाल्यार आमी सैतानाच्या घासांत पासांत आनी ताज्या सक्तेंत आमी आनी गुलाम जावन जियेता. ऐका
पूण तुम्ही विंचून काढलेली विंचून परजा काढलेली परजा रायाळ याजक रयाळ याजक वर्ग एक पवित्र कित्याक राज रयाळ याजक वर्ग म्हणून आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां कळटलें श्रेष्ठ याजक असो आमकांय त्या याजकपणांत ताणें भरती केला देखून रयाळ याजक वर्ग एक पवित्र राज तो पवित्र जावन महिमेवन जावन जैतेवन जावन तेंच्या सरस्वतीच्या बापाच्या उजव्या बसून आसा देखून ताचे सगळं एकवटलेली आमी जाता पवित्र राष्ट्र आणि देवान आपलेच दायज करून घेतलेलो लोक पळयान की जेजू मारी देवान तुका आनी म्हाका आमकां ताजें दायज करून घेतला जेजू नातलो तर हांव आनी तुमी कोणूच देवाचें दायज जातीना जावंक सादीत ना आज आमी देवाचें दायज कित्याक कोणें आमकां सोडोवन बापाच्या अधीन केला व्हरतें मोल दिवन कोणें सोडयला देखून भाव भयणीन वडोल आमी वाचलें म्हाका तान लागल्या जेजू कसली तान लागली जू देवानी ताका आतां मरच्या मनशाक कितें दितात निमाणे कडेन उदक दिता पूण जेजू कितें दिलें निमाणे कडेन उदक सय ताका दिवं ना ताका दिल्लो आंबो शिरको तें खंयच्या आळम्यांत बुडोवन एका इसोपाच्या बडयेर ताच्या जिबेक वंटाक लायिल्लो पूण ताका कसली तान लागली आज आत्म्याची तान एक आत्म तूं बचाव करतना ताजी तान इल्ली बागता भाव भयणीनो सबार जाण कळीत ना जेजूची तान आतां भक्ता तुजो आनी म्हजो आत्म बचाव जाताना न्ही उदक पियेताना आनी केदां ताजी मिसांव संपता ताणें म्हळें संपतलें जें कितें ताका करूंक आसलें रगत व्हरूंक आसलें निमानो तेंबो पर्यंत संपून तर सगळ्या मनशा कडेन ओडोल आयकलें म्हणून आमी आतां वचून काडटी ओल्ड परत्यान हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 12 हिब्रूज 10:12 पूण क्रिस्तान सर काळांच्या सर पथकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाचे उजवेशी बसला जालें मुखली वळ आनी आपल्या दुस्मनाक देव आपल्या पांयांची मोडणी कशी करतलो ते पळोवंक राखता मुखली वळ एकच बलिदाना वरवीं पवित्र जाल्ल्यान तांकां ताणें ससनाच्या संपूर्ण एक पावयल्यान ह्या बलिदाना वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां ताणें खंय पावयल्यात ससनाच्या संपूर्ण काय एक पावयल्यान संपतले मात्र न्ही संपूर्ण जाता ताजें मिसांव संपतलें हांगा पूण जेजू थंय तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत संपूर्ण जाता परिपूर्ण जाता हांव येयलां तुमकां जिवीत दिवंक इल्लेशें दिवंक थोडेंच दिवंक बिकेचें दिवंक पूण गोंयच्या भाशेंत हांव येयलां तुमकां जिवीत दिवंक परिपूर्ण जिवीत दिवंक म्हणटात तांच्या पवित्र पुस्तकांत परिपूर्ण संपूर्ण आमी सोडयल्लेली प्रजा भाव भयणीनो आमी सोडयलां देखून इसायाच्या बुकांत हांव 50 आनी 1 आनी वळ 11 आनी 12 कितें म्हणटा आयजाया 51 वर्स 11-12 जांकां सर्वेस्परान सोडयल्यान जांकां आतां तुमी सोडयलेली गी आनीक बांदून घाल्लेली तुमकां दिसता म्हाका सोडयलां म्हाका सोडयलां देखून हांव संतोशान ताची स्तुती करता सेवा करता आनी ताका हर्शिता नांव वाडटा आनी वाखाणटा आनी महिमा दिता आनी ह्या संतोशांत तुमकां भागीदार करूंक हांगासर अवकाश करून दिता कोण आमी कोण जांकां सर्वेस्परान सोडयल्यान ती पाटी येतली गितां गायत ती सियोनान भितर सरतली जैला भितर आसलें कशें आसा तें जैला आसलीं कैदी जावन आसल्या तांकां सुटका मेळिल्ल्या दिसा भायर आयिल्लीं कशीं आसतात एक फावटी चिंतून पळया कैदी जावन जैलांत आसलीं कशीं आसतात ना तुका आज सुटका मेळ्ळ्या तूं भायर आयलाय तूं कशीं आसता भितर आसूंक आसा गी नास आसा गी गितां आसात गी सांगा भायर येतस हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार गितां गायत ती सियोनान भितर सरतली सियोनांत देवाच्या आजरपणान ती भितर सरतली शाश्वत संतोषाचो मुकुट आनी एका दिसाचो मुकुट न्ही आमकां पळया न्ही फाल्यां संतोष आज तुका आनी म्हाका जशें गी आमकां फाल्यां संतोष आज संतोष काल संतोष परवां संतोष वयमू हांगा कितें म्हणटा ती गितां गायत भायर येतली शाश्वत संतोष संतोष पावा उल्हास पावा म्हणून ओडून गायले न्ही तुमी पूण जिवन जाल्यार जेजू सवें तूं आनी हांव आमी आसांव तर सांपाल कितें म्हणटा सोम्या सवें निमाण्या शुक्रारा मात्र संतोष पावा सॉरी निमाण्या शुक्रार हालेलुयाच्या शनिवारा ना पास्का बेस्ता दिसा मात्र ना गे
देवाचे उतार तुका सांगता, तुम्ही सोडयलेली परसा देखून गितां गायत तुम्ही भायर सरा आणि शाश्वत संतोष असो मुकुट शाश्वत संतोष असो मुकुट तांच्या माथ्यार आसतलो. आहा, ओ मुकुट आसा म्हण दाखया न्ही. संतोषाचो मुकुट, कृपेचो मुकुट, शांतीचो मुकुट, जन्मयाचो मुकुट, पवित्रपणाचो मुकुट, भाग्यवंतपणाचो मुकुट वो तुमच्या तकल्यार आसा म्हण दाखया म्हणटा देवाचे उतार. आनंद आनी उल्हास आनंद आणि उल्हास. तांकां सांगात दितलो. आहा, देखून ही चिंता हें सत तूं मानून घेता जाल्यार तुका आनंद सांगात दिता, आजी तुका दिता. तुका वो कितें म्हणटा भाग्यवंत हप्तो म्हणून, या काले पवित्र शुक्रार म्हणून, या आनी पवित्र शेनवार म्हणून न्ही. हांवें सांगलां हर एक दीस, हर एक घडी, हर एका वेळार, हर एका जाग्यार, हर एका काळार तुका कितें दितलो? आनंद आनी उल्हास आनंद आनी उल्हास तांकां सांगात दितलो. तांकां सांगात दितलो. आनी खंत आनी सुस्कारनी फळाफळ घेतली. जिवंत जेजू थंय जियेल्या तुजी खंत आनी आस्कार सुस्कार फळाफळ घेतली. आज आमी जिवन जाल्यार जेजू थंय बरोबर सदोन जिवनच्या बदलाक भाव भयणू आनी की संवसारांत पळोवन तूं जिवन जेजूच्या संतोशान जियेता जाल्यार तुजी खंत फळाफळ घेतली, तुजी इराराय फळाफळ घेतली, तुजें निरासपण फळाफळ घेतलें, तुजें एकसुरपण फळाफळ घेतलें. आज सपाळ जाणांक हातूंत जियोंक नाका. लिव इन ग्रेस म्हणचें हांवें. कृपेंत जियेया, संतोशान जियेया, मोगान जियेया, उजवाडान जियेया, शांतीन जियेया, समाधानान जियेया, काकुलतेन जियेया. सोम्या सोवे एकदा मी सोम्या सोवे जियेते देव देता शांती. सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपाताची. सोम्या सो जियेतेल्यांक देव देता शांती. सोम्याक वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपाताची. जिवन जेजू सोबें तूं आसा जाल्यार केन्नाय ना एकसुरपण, ना निरासपण, त्या संतोशान तूं भागीदार जावन आसाय भावा भयणी. देखून सोम्या मुखांतर तुका आनी म्हाका आमकां हें सकट ताणें जोड दिलां म्हण देवाचे उतार सांगता. आमी वाचता इजासाच्या बुकान आवस्वर 40:2 आनी वयर कितें बरयलां पयली वळीत हांव तिसरी वळ पळयान. सर्वेस्पर असो सेवाक. जेजू विशांत परत परत जिजाय मारपा सरस्पर असो सेवाक, सरस्पर असो सेवाक, सरस्पर असो सेवाक. ह्या सेवाकान म्हणजे सरस्पर असो सेवाक जावन जेजून तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर कितें केलां म्हणल्यार तुज्या मतीक तूं खरेंच समजून घेताय तर आमकां रडोंक न्ही, आमकां खंत करूंक न्ही, आमकां संतोशान जियोंक आमकां वाट उक्ती जाता. ऐका, पळया हो म्हजो सेवाक, हांव ताका सांबाळून धरता. हो म्हजो विंचून काडलेलो, ताचे ते म्हजो आत्मो संतोसता. ताचेर हांवें म्हजो आत्मो घाला. राष्ट्रांक तो नीत हाडटलो. राष्ट्रांक तो नीत हाडटलो. आज जेजून दाखयली ती नीत तुका आनी म्हाका आमकां एकल्याक मात न्ही, सगळ्या खंयच्या आमच्या एका काली वाड्याक मात न्ही, खंयच्या राज्याक मात, सगळ्या संवसाराक जेजून दाखयली ती नीत, ह्या जियेल्ली रीत, ह्या ताजें तें जिवीत आमकां मात गे, तुका मात गे. मनीस जाल्यार हर एकल्याक भाव भयणी. देखून तो आयला पळय, देवान धाडलेलो तो आयला, सेवाक जावन आयला. आनी कितें केलां ताणें मुखार वास. तो बोब मारचो ना वा आपलो ताळो उबारचो ना. रस्त्यार तो आपलो ताळो आयकूंक दिवचो ना. चेंसलेलो चिवो तो मोडचो ना. मिणमिणती वात तो पालवचो ना. खरेंच तो नीत हाडटलो. न्ही हांगा कितें आमी येता आयकलें त्याच प्रमाणे तो जिये लागीना, शांत राव लागीना, बोब मार लागीं. कोणी पत्की जाल्ल्याक पत्का वरवीं, कोणी धरणी शेवटाल्ल्याक तो बावुल्ल्याक, या बग्गल्ल्या चिव्या बरी आसल्या तांणी आनी कितें धरणी शेवटे लागीं. एकलो मात्र तुका बसोवन दिवचो, धैर्य दिवचो, उठोवचो, उखलचो. आनी कोणी ना बाबा, कोणी ना. तें जेजून येदोळ केलां, उठयलां तुका, उखल लागीना. पडल्या वेळार हांव चलताना वा देंवताना वा पडटाना वा पडटाना, हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना. आतां वाचलेले आमी उतार, आतां आमी गायता तें जिवीत. जें वाचलें आमी तें उतार सरस्वतीच्या सेवाका विशयान, जें कितें आमी गायलें तें जोडिल्लें जिवीत. तुवें आनी हांवें कोणा थंय? जेजू थंय. अशें अशें समजून घेजें. आज तुका आनी म्हाका आमकां हें जिवीत जोडून दिलां ताणें.
सुटका जोड दिल्या, सडवण जोड दिल्या, शांती समाधान ताने जोड दिल्या, धैर्य बोळ भलायकी ताने जोड दिल्या. हे जोड दिल्या उपरांत आमी आनी कंतिश्त गी चिंतेस्त गी आमी संतोष भरीत आसूंक जाय. देखून हर एक घडी संतोषान जिवच्या खातीर तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर म्हणटा देवाचें उतार वय वय की न्ही. इसायाच्या बुकांत आवास्वर 40:9 ऐका. 40:9 नाही पोन्नासावा आवास्वर Isaiah 50 and verse 4. सर्वेच परसो सेवक परत्या सरस परसो सेवाक त्या सेवाकान म्हणजे द सर्वंट ऑफ गॉड म्हणटा इंग्लिशांत. जेजू ह्या संवसारांत सरसपरांत धाडलो एक सेवाक जावन येवन ताणें कितें केलां? थकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उत्तर सांगू. देखून दिया जेजू सोशी कष्टांतल्यान जेजू कापडा तुमी पिडेस लोकान. या जेजू अशी कष्टांतल्यान जेजू कापडा तुमी भिवकुऱ्यानो येया धैर्य जोडून थकलेल्यानो येया तुमी अनाथांक दिता जिविता सलवलेल्यांक दाखोवन दिता पातकी मनशांक बोगसून सो एकलो सो रुदान करच्या दुबल्या धाकट्यांक. बेस्टन्सी उतरां घालून आता हांवें थकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उत्तर सांगू. कोण दिता तुका आनी म्हाका आमकां धैर्य? म्हाका धैर्य मेळना न्ही शिकोवन बी नाकात. 4 डिप्लोमाक आनी 3 ग्रॅज्युएशन करून म्हाका धैर्य मेळोंक ना. खंयचो हुद्दो जोडून म्हाका धैर्य मेळोंक ना. खंयची पदवी म्हाका कोणी दिली म्हाका धैर्य मेळोंक ना. म्हाका धैर्य दिलां कोणें? म्हाका धैर्य दे जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका धैर्य दे जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका कर. थकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उत्तर सांगूंक हांवें जाणा सावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. म्हळ्यार कशें आमकां धैर्य जोड दिलां ताणें. भिवकुरी पुरी आमी आशिल्ली न्ही. उडयले बाबा रिक्षान सांगलें कितलो भियेतलो आतां धैर्यान तो येता तो हांगा उलयतना आमकां भिरान दिसता न्ही. म्हणजे कितें ताणें करूंक ना दिवंक ना हें तुमी परत परत तुमच्या मतीक हाडूंक जाय. आनी तो संतोश तुमी जोडून त्या संतोशाक तूं आनी हांवें साक्ष जावंक जाय. आनी मुखार एका शिसा भाशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळीं तो म्हजो कान जागृत करता. न्ही आज आमकां न्ही संवसारांतल्यान विंगड केला आनी ताच्या उतरांक चीत दिवंक कान दिवंक ताणें आमकां जागृत केला वय की न्ही. आतां आमी कित्याक हांगा येता शुक्रारचें शेनवारचें हांगा धांवन येता कित्याक येता? ताज्या उतरांक चीत दिवंक कान दिवंक पळया न्ही. कित्याक तातूंत जिवीत आटापून आसा म्हण ताणें आमकां दाखोवन दिलां. उतार सत म्हणटल्यांक आसा जिवीत जैत मात खंयसर तो आसा थंयसर आमकां पावोंक वाट. आनी कितें केलां आयच्या पयल्या वाचपान दिल्या एक खंय आमी इसायाच्या बुकांत आनी आवास्वर 50:2-13 वळींतान वयर कितें बरयलां? सर्वेस्पराचो सेवक ताचे कश्ट आनी ताचें जैत. कश्टा मुखांत देखून सांगलें कित्याक सोडयलाय तुवें सगळो संवसार तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं. आतां भाग्यवंत कुरीस म्हणटा ना कश्ट वय कुरीस म्हणटा ना ताणें वयले ते कश्ट आनी हांकां कितें बरयलां? सर्वेस्पराचो सेवक ताचे कश्ट आनी ताचें जैत. कश्टा उपरांत जैत. आमी आनी कश्टांत तर हांव खुशी व्हरता. हर एका वर्सा कश्ट मुखार दोन जीव कश्टा उपरांत जैत. तुजे म्हणजे आमचे कश्ट ताणें जोडल्यात म्हणटा देवाचें उतर सारकें ऐका. हें आतां वाचून काडल्या पुरो हें कितें ताणें केलां वो त्याग वो साक्रिफीस हें बलिदान तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर करन कितें आमी सोसी जे जोडी जे आसलें बोगायचें आसलें तें ताणें जोडलां बोगलां सोंसलां. ऐका पळया म्हजो सेवक सफळ जातलो तो वर्तो जातलो आनी उन्नतेक पावतलो. इसाया मुखांतर सांगलें जातलो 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 आनी कितें जातलो की जाला जाला मू तरी आमी जातलो म्हण तरी की जाला म्हणलें तरी पूण संवसारी लोक कितें जाता जातलो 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 म्हणून तेंची ताच्या फाटल्यान गेला वय मू. तूं आनी हांव आमी हांगा आसलीं तुका आनी म्हाका आमकां तो सुफळ जाला तो वर्तो जातलो तो वर्तो जाला आनी उन्नतेक पावतलो. तो उन्नतेक पावला अशें तुमी जाप दिवचें.
ही जावन आसा भावार्थाची जाप, ही जावन आसा सताची जाप. सुफळ जाला, वर्तो जाला, उन्नतीक पावला. आनी जशें जायतो लोक ताका पळोवन थाटक जालो, तो इतलो विद्रूप जाल्लो. विद्रूप जाल्लो की ना? कोणा खातीर? तुका आनी म्हाका आमकां आत्मीक सबाय दिवच्या खातीर तो विद्रूप जाल्लो. की ताका मनशाचें रूपच नातलें. कांयच ताका रूपच नातलें. इतलें रूप नातलें की ताका कितें तितलो तो कितें जाल्लो? विद्रूप जाल्लो. तशें जायत्या राष्ट्रांक तो विस्मीत करतलो आनी रायत ताचे मुखार तोंड धांपून रावतले. देखून ताका कितें नांव दिलां? जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय, जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. सर्ग आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय, सर्ग आनी संवसाराचो. हे जेजू राया मुखार खंयचोय राय रावंक शकत गे. राय रावंक शकना, राव म्हणलो रावंक शकना. तूं राव म्हळ्यार न्ही गे, रावंक. कित्याक केदींच सांगूंक ना तें तांकां पळोवंक मेळटलें आनी केदींच आयकूंक ना तें तांकां कळीत पळय जातलें. की न्ही, जेजू विशयांत आमकां पयलीं आयकूंक मेळिल्लें गे, पूण आतां आनी कितें आमी आयकतात त्या वरवीं आमकां खंत की बेजार की संतोश. देखून तूं जेजू म्हळां न्ही गे लुकाच्या वांजेलांत, साबार रायांक आयकोंक मेळनातलें आनी तुमकां तें आयकोंक मेळना. आवाज वर्दा लूक चॅप्टर 10 वर्स 20 to 23 वास. लूक 10:23. उपरांत शिसा थंय परतून ताणें म्हळें, म्हळें बागी दोळे तुमी देखतात तुमी देखतात ते दोळे भागी ते देखतले. वाच मुखार. कित्याक हांव तुमकां सांगता, सांगता साबार प्रावादी आनी राय तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले. तांकां खाली प्रवाचन केल्लें मात्र, प्रवाद केल्लो मात्र, तुका आनी म्हाका आमकां तो प्रवाद कितें जाला? संपूर्ण जाला. त्या प्रवाद्यांक तांकां आयकूंक जाय आसलें, पळोवंक जाय आसलें, पूण तांकां तें पळोवंक मेळोंक ना. तरी तांकां ते पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी आनी तुमी आयकतात तें आयकूंक कितें तुमी आशिल्ले. आयकतात जेजू मुखामुखी जेजू तावन आयकतात तें आयकूंक आशिल्लें. तरी तरी तांकां तें आयकूंक मेळ्ळें तांकां ना. तें भाग मेळोंक ना. पूण तुका आनी म्हाका आमकां कोण बागी तरी? ते प्रवादी ते पयलें जेजूक वळखनातले बागी की जेजूक आयकोन वळखले आमी बागी? देखीक भाग मोजेंके देवर जन्माका पुळोवचे, भाग मोजेंके देवर ते जेजून म्हाका सोडोवचे, परत हांवें फाटीं जेजूक म्हज्या स्विकार करचें, परत हांवें फाटीं जेजूक म्हज्या. मुखली वळ वाचते. आमी आयकलां तें कोण सतमानीत सर्वेस्पराचो बावळो कोणाक उगडापो जाला. ताच्या दोळ्या मुखार तो एका तरण्या झाडा भाशेन वाडलो. आतां तुका आनी म्हाका आमकां तो कळीत जाला. आमकां आतां स्वता मिस्टर मार्टिन देवाचें सगळें योजन आज जेजू मुखांत ताणें आमकां कळीत केलां. आनी ताजो बावळो जेजू सरस्पान कितें म्हणलें, म्हज्या उजव्या हातान हांव तुमकां म्हज्या जैतवंत हातान हांव तुमकां सांबाळटलो म्हण. पळय मग तांकां सांगिल्लें पूण आमकां ताणें करून दाखयलां. देखून संपतलें, संपूर्ण जालां भाव भयणी. आतां दुबाव आसूंक नजो. जेजू थंय जें कितें सरस्प्रा बापान आमकां बसयलें तें सकट आज कितें जालां? संपूर्ण जालां, पोंताक पावलां. देखून उडोला मेन तो सुफळ जाला, तो वर्तो जाला, तो उन्नतेक वचून पावला. एकलोच आनी कोणी पावल्या ते? देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती जाल्या, चडवणेची वाट, ससण्याच्या जिविताची वाट. मुखार ऐका. सुके करडे बोईंतल्या पाळा सारको आमी ताचेर नदर गालिशी करूंक ताका सुरूपाय नातली. उडोले आमी केलें तो कितें विद्रूप जालो. तुका आनी म्हाका आमकां रूप दिवच्याक. देखून आमी म्हणटा तूने मुझे रूप दिया, तूने मुझे रूप दिया, तूने मुझे गोद लिया, तूने मुझे गोद लिया. धन्यवाद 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 प्रभु, धन्यवाद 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 प्रभु. ओ किए तूने कार्य महान, धन्यवाद प्रभु, किए तूने कार्य महान.
ह्या घडी हांगा उबो आसतना तुमच्या मुखार म्हणजे ते कती आशा उपजली आत्ता कशी हांगासर तुमी सकट मेळोन एक 300 350 400 लोक मुसार ताणें केल्ल्या सर उपकारांक ते तुमी अर्गां दिता सगळ्या संवसारान आज अशेंच दिल्ली तर सगळ्या संवसाराच्या सर लोकान ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर ताणें तुजे खातीर म्हजे खातीर केल्ल्या त्यागा खातीर बलिदाना खातीर अशेंच बाबा धन्यवाद धन्यवाद म्हणून उपकार बावडलो जाल्यार न्ही ताका व्हरतो संतोश जातो ना गी ताका परत्यान परत कुसयल्या ताका संतोश जाता गी परत्यान जें कितें जाल्लें ताच्या उडासा काडल्या ताका संतोश जाता गी पौरूस आमी आयकलां आदी कितें घडलां तें तुमच्या उडासाक आडी नाका आतां कितें आसा तुमकां संतोश दिवचें तसलें मात्र तुमकां महिमेंत भागीदार करचें तसलें तें तुमच्या उडासा काडा वय मू जाल्यार मनीस कित्याक आनी गुलाम जाला नेना बाबा कोणेंगी कितें वडल बाव रिक्षान सांगलें कोणेंगी सगळें वर्स खातात पियेतात माजा मारतात डान्स करतात देखून 40 दीस म्हणी विंगड दवरया म्हणून अरे सोम्या सोय जी येतल्यांक हें पळय संवसाराचें आमकां खंयची पडोवन वचोंक ना काही जे विजय आसा गे कालचे दिसा हांवें सांगलें नासोवच्या काना खातीर तुमी वावर नाकात वावरा तुमी ससनाक बालता त्या काना खातीर आनी एक खाण कोण दितलो खंय आसलो मनशापूत दितलो सर्गा सोडून गेल्लो महिमेवान जालो जैतेवान जालो सरस्प्रा बापाच्या उजव्याक बापाच्या गोपांत आसलो जेजू तुमकां दितलो आज भाव भयणीनो बेश्टेच कोणी सांगता म्हणून सत जाणा जाया देवाच्या उतार कशें आमकां उगडापें करता पळय आनी उपरांत ताका सुरूपाय नातली आकर्शण नातलें आमची काळजां ताचेशी ओडूंक ताका कसलीच सोबाय नातली वय न्ही गी तसल्या कश्टाच्या जेजूक पळयल्यार कोण जेजू ते आकाश जाता आतां आसात अनुभवार्थी अक्रिस्तांव लोक तुमचो जेजू तो कुर्सार मेल्लो तो शिरा पडलेलो म्हणटात कित्याक आमच्या लोकांनी त्याच जेजूक मुखार दवरला जैतेवन जाल्ल्याक मुखार दवरूं ना सगळ्या सोडून गेल्ल्याक मुखार दवरूं ना देवाच्या गोपांत असल्या जेजूक मुखार दवरूं ना कोणी कितें म्हणटा पुनर्जीवन जाल्लो कोणी आसा गी दुसरो कोणी आसा गी जेजू शिवाय तरी आज पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक आमी सगळ्या संवसारार मुखार दवरलेलो आसा अनुभवार्थी अक्रिस्तांव कितलोसो लोक जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या बरी म्हाकाय पुनर्जीवनपणांत भाग घेवंक म्हाका अवकाश आसा म्हणून जेजू वळखत आसलो आज आमी कुरीस मुखार दवरला कुर्सायल्या जेजूक मुखार दवरला कश्टांच्या जेजूक मुखार दवरला एका पातकी म्हणल्यार बरी न्ही वडोल आमी आयकलें न्ही एक अपराधी म्हणल्यार मनशाक मुखार दवरला कशें तांणी तो जैतेवन जाला महिमेवन जाला आमी सतमानचें चिंतून पळया बाबा चिंतून पळया आतां तुमकां तुमच्या टिमांत बरो खेळगाडी जाय तुमी कोणाक विंचतात आनी की कश्टां जाल्यार विंचतात की आनी की दोंपार मोडलेल्याक विंचतात की हर एका मॅचांत कश्टांत हर एका मॅचांत जिखोन नंबर 1 जावन वय मू आतां IPL आतां जाता म्हणटात हांव पळोवंक वचना हांवें बंद केलां तें पळय पूण IPLांत ते टिमां करतना कोणाक ते विंचतात आंट मावंट आसल्यांक कोणाक विंचतात बरो रेकॉर्ड केल्ल्यांक वय मू बरो कोणाचे कितले हाय स्कोर आसा कितले सेंच्युरी आसात कितले आसात वय की न्ही कितले जांचे रेकॉर्ड मोडून कोण आनी वयर आसा वय की न्ही बॉलर जावन फिल्डर जावन प्लेयर जावन वय की न्ही आतां आमच्या आत्मीक संगतीन आमचो लिडर कोण आमचो हिरो कोण तुमचो मोगाचो हिरो सदांच तुजो मोगाम करता तुमचो मोगाचो हिरो सदांच तुजो मोगाम करता हसीत हांव वंदीत हांव वर्णीत हांव तुका नावाडटा हांव हसीत हांव वंदीत हांव वर्णीत हांव तुका नावाडटा हांव तुका आनी म्हाका आमकां रूप दिवच्या खातीर तो विद्रूप जालो आनी कितें जालो कोणेच ताची पर्वा करूंक ना कोणीच ताची पर्वा करना तुजी आनी म्हजी आमची पर्वा करच्या खातीर ताणें आपणाकच ताणें कितें केलो कोणें पर्वा करनातल्या देवरूनी ताका वळखल्या उपरांत तो तुजी आनी म्हजी आमची पर्वा करता देखून हांवें तें कंतार केलां खंयचें तें येशू मेरा चरवाहा येशू मेरा चरवा सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह हरियाली हरिया जीवन में हरिया जीव जल जीव
देता है जीव जल, हरियाली हरियाली जीवन में हरिया, जीव जल जीव जल. जेजून कित्याक परवा करूना कोणाचीच, ताका कश्टिल्ल्यांची तो परवा करिना, कित्याक बापाचेर ताजो बाबात बरोसो विश्वास. तेका लोकांनी ताका कश्ट दिलो, दग दिलो, जैती हिंसा ताका दिली, अपमान केलो, निंदा केली, केळकोळां केली, सगळें केलें. ताणें सगळें सोसून व्हेलें. कित्या खातीर आयका, मनशांनी ताका पयस केलो. मनशांनी पयस केलो. आतां आमकां मनशांनी लागीं करी म्हूण आमची आशा न्ही गे. जेजू तशें काय न्ही गे. आमी कोणाक लागीं जायचे आनी कोणें आमकां लागीं करीचे. जेजून म्हाका आनी तुका लागीं केलां जाल्यार मनशान कितलें पयस केल्यार आमकां कांयच फरक ताकातून जाय जालाय आनी हेरांक तूं नाकाच जालाय. बांदप्याने निराकासलो पातोर जाला. आतां कोणाच्या हातान तूं पडलाय, कोणें तुका विंसून ताजो करून घेतला. देखून हांवें तें लंबूकंतर केलां, 40 चरां केल्या तुवें. हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजा, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला. मागीर आराधना वेळार जेजू थंय कितें सकट हांव जाला म्हणल्यार तुमच्या मुखार दवरता. त्या जाल्यार तुमकां भंय येतली. अशें जावंक हांव उर्बेस जाला, हांव नितळ जाला, हांव विश्वास कितें म्हणटात हांव पवित्र जाला. तो नुसतो आसा ल्हान ल्हान आसा. जेजू वरवीं तूं कितें जालाय, घटमूट जाला. देखून आज हे कितें म्हणटात जैतेवन जाल्यार जेजू मुखार दवरल्यार मात्र तुवें जैतेवन जाताय. सलवाल्ल्यांक कश्टांतल्यांक दवरल्यार तुवें म्हणटा तुवें कश्टात हांवें कश्टात, तुवें रडता हांवें रडता. वय की न्ही. कोणी रडोन आसा जाल्यार तांचे मुखार तुका हांसोंक जाताय. कोणी संतोशान जैत जोडून हांसोन आसा जाल्यार तांचे मुखार तुका रडोंक जाताय. तुमी रडतल्या मदली की हांसतल्या मदली. हा सगळो संवसार रडतल्या मदलो. पूण हांव आनी तूं आमी जैतेवन जाल्या जिवन जाल्या महिमेवन जाल्या जेजू मुखार हांसतेली, संतोश पावतेली. दुखी मनीस तो कश्ट सोसून अनुभव आसलेलो, जाचे मुखार आमी आमचें तोंड लिपयता. तुजी दूख म्हजें दूख, तुजे कश्ट म्हजे कश्ट कोणें वळयले. देखून पेद्रीच्या पहिल्या पत्रान 5 आनी 7 सांगता न्ही, सगळ्यो तुमची खंत हुस्को म्हजेर सोडा, हांव तुमची जतन घेता म्हणालो जेजू. म्हणटा मात्र न्ही, ताणें घेतल्या. एक 1 Peter chapter 5:7. सगळो तुमचो हुस्को, सगळो तुमचो हुस्को, सगळी तुमची खंत बेजाराय ताचेर सोडा, ताचेर सोडा. कित्याक तोच तुमची जतन घेता. पळय न्ही, सांगला मात्र न्ही पेद्रून हांगासर पळय न्ही तें जेजून करून दाखयलां. देखून आमी आयकलें दुखीचो भार ताणें घेतलो, क्यास्त बगोवन आसलेलो तो. तांचे मदलो तो एकलो. मनशांनी ताची बेपरवा केली आनी आमी ताका लेखलो ना. खरेंच आमचे कश्ट ताणें आमचे भोगले, कश्ट ताणें भोगले. आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो, क्यास्त बगोवन आसलेलो. बेश्टे म्हणून जेजून कश्ट जातलो न्ही, हे वजन वयतलें, हे आदितलो विशय हांव तुमकां तुमचे कश्ट म्हाका दिया, वजन म्हाका दिया, पातकां म्हाका दिया. आमच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो म्हण आयकलें आमी तुमी. कोणाच्या पातकां खातीर तो कश्टालो. मुजे खातीर मुजे पासो मोजो जेजू कोसार मेलो, पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो, पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें. ताज्या पातकां खातीर न्ही. कालचे सारकें आयकलां आमी. तो निर्दोशी निश्कळंक आई बाबीन कातावीन पातकावीन म्हूण काल आयकोवनाय. कोणाच्या पातकां खातीर? तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां खातीर. आनी देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतले हांव, पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो. पळय न्ही भाव भयणीनो, आतां तुजें रीण आसा, चिंती आतां, चिंता मात्र. हांगा कोणाचें रीण आसा, 10 लाखाचें रीण हांव फारीक करता, हांव फारीक करता. तें तुजें वजें हाडू जालें की ना? रिणांतलो तूं भायर आयलो की ना? आतां रीण फारीक केल्ल्यान म्हजो तुका उगडास आसा की ना, मोग आसा की ना, उपकार बावटाय की ना? तुका सोडयल्ल्याक, तुका सुटका दिल्ल्याक, तुका हाळू केल्ल्याक, वय की न्ही? आतां हें पातकाचें रीण तुजें आनी म्हजें आमचें कोणें फारीक केलां? आपरास सोसून पातकां बोगसून रगात वारण कोरसार मरण
ताणे केले आपरा सोसून पातका बोगसून सुटका आमकां दे रगत वारून कुर्सार मरून सुट ताणे केले आपरा सोसून पातका बोगसून आमकां दिली जेजू क्रिस्तू देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडलेली जेजू क्रिस्तू देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून हे तुमच्या मती घे ना गे हे सत नाही गे फट गे ते जेजू ते तुमचो खरो मोग आनी उपजोंक ना गे हे ताणे तुज्या पातकाचे बारीकपण जोडलेला म्हणून ना देखून आज हांव हाळू जाला त्या वरवीं सगळ्या म्हज्या पातकाचे कथें म्हणटा वचें ताणें घेतलां ताच्या रक्ताच्या वरवणे वरी कुर्साच्या मरणा वरी म्हाका ताणें दोला आनी तळ केला आनी परत ताणें स्विकार केला आनी तुका दासाची संतोश ना दासाची आनी उपकारी म्हणून ताची सेवा कर स्तुती कर मोडो आयकले म्हण तुमी आयज येता न्हू गितां गाया कित्याक परतन वाचून काड ती आयज 51 11 12 आयज 51 वर्स 11 and 12 जांकां सर्वेस्परान सोडयल्या तुका सोडयलां तर ती पाटी येतली तुमी पाटी हे जेजूसाची गितां गायत ती सियोनान भितर सरतली गितां गावनूच सियोनांत तुमी भितर सरा शाश्वत संतोषाचो मुकुट आतां एका दिसाचो संतोष न्ही वो हांगा एका दिसा तुमी रिती राखयल्या तर थोडी वर्सां गेबोटी येतात तांकां एका दिसाचो संतोष पूण म्हाका हांव सांगता म्हाका एका दिसा संतोष फाल्यां रितीर ना जाल्यार म्हाका संतोष आतां निरंतर आनी एक 8 दीस रितीर आसा तो संतोष न्ही रितीर नातल्यार म्हाका संतोष कसलो संतोष म्हज्या शाश्वत संतोष कित्याक ताची पयलींची वळ जांकां सर्वेस्परान सोडयल्या सोडयलां देखून येदळ बांदून घाल्लें संस्थांनी बांदून घाल्लें वडिलांनी बांदून घाल्लें समाजान बांदून घाल्लें कुटुंबान बांदून घाल्लें रिती रिवाजांनी बांदून घाल्लें पातकान बांदून घाल्लें आनी कित्याक अशांतीन असमाधानान अज्ञानान सगळ्यांनी बांदून घाल्लें आतां कितें जालां जेजून सोडयलां म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजून सोडयलां जेजून सोडयलां म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका देखून कित्याक गायत येतली म्हणल्यार अर्थ तो संतोषाचो उल्हासाचो नाद म्हणल्यार अर्थ तो आमची थोडा अशीं बावल्यान की आमकां आनी कोणें सोडोंक ना आमकां बांदून घाला म्हणल्यार बरी आसा आमी थोड्यांक पळयता कित्याक अशें म्हणलें आनी कित्याक सत मानून घेनात तुमी सत मानून घेवचें आतां सोडयलां आमी कशें कळटलें जेतना जेजूचो त्याग आनी बलिदान तूं स्विकार करताय वय थोडो आयकलें जेतना देवाचो उतार स्विकार करताय सकाळी सकाळी म्हज्या मतीक आयलें कितलें उदाक गरजेचें कितलो उजवाड गरजेचो कितलो उस्वास गरजेचो तितलें उतार गरजेचें वय मग उदाक गरजेचें की न्ही उजवाड उस्वास उतार देखून आसतात तुमी फुडें आसता दाक उजवाड श्वास तार उजवाड उदाक उस्वास आनी उतार आयकल्ल्या वेळार सत मानीची पयशे म्हळ्यार उजवाड नासतना आमकां कांय करूंक जायना उस्वास नासतना आमी जियेना तशें उदक नासतना आमकां जिवंक जायना तशें उतार नासतना आमकां संतोष जोडूंक शांती जोडूंक समाधान जोडूंक सादत ना म्हाका रायक आनी कितें जाय तें ताणें केलां कितें केलां आमच्या पातकांक लागून तो चिरडालो पातकां खातीर तो चिरडालो ताचेर पडलेले क्यास्ते वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी क्यास्त ताका मस्त आमकां क्यास्त पडल्या कोणाचेर पडाच्या कोणाचेर आसली पूण आमच्या पातकान ताणें आपणाचेर घेतल्या आनी देखून ती क्यास्त ताणें आपणाचेर घेतली आनी तुका आनी म्हाका आमकां कितें गेली शांती मेळ्ळी शांती दिली ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या साबार जाणांक सत मानूं नाका बरें लांबा म्हण तुजे गाय तुका आनी कितें दोसतात कुडीचे गाय मात न्ही मतीचे गाय पातकाचे गाय आनी कितें अपराधांचे गाय तुका दोसतात हें उतार स्विकार करा न्ही आनी हाडूं जाय न्ही ताज्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या खंय सर तें गालात घरां बरोवन न्हू St. Paul सांगता न्ही दैरान आवस वर्स 6 आनी वर्स 17 घे का Galatians chapter 6 verse 17 ह्या फुडा ह्या फुडा
कोणेय म्हाका उपद्र दिवचे न्ही. हा, कोणे म्हाका उपद्र दिवचे न्ही, अपराधी म्हूण थारावचे न्ही, म्हाका पातकी म्हणून बोडजोगचे न्ही. कित्याक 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 म्हजे कुडीर सोम्या जेजूचे दाग हांव वावयता. देखून हांगा आयकले मग ताज्या गळ्या वरवीं आमी बरी जाल्या गूण जाल्या. आनी सांपावल कितें म्हणटा, म्हज्या कुडींत ताचे दाग हांव वयता. देखून ह्या फुडें कोणेंच म्हजेर कोणेंच म्हाका उपात्र. जेन्ना तूं जेजूक भावार्थान अशें स्विकार करताय भाव भयणीनो, तुका कळीत नासतना तुज्या भोंवतणी एक कितें म्हणटा तो वय घालता जेजू. दुस्मानाक या खंयच्या काळोखाक खंयच्याय वैरीक लागीं येना अशें. कित्याक तूं कोणाची आस्त? ताची आस्त कोण सांबाळटा? ताची आस्त. तुमची आस्त कोण सांबाळटा? आमची आस्त आमी सांबाळटा वय मू. तरी आमी ताची आस्त जाल्यार आमकां कोण सांबाळटा? तोच सांबाळटा. या भावार्थांची आनी मुखार पटी आनी वास मुखार. आमी सगळी शेळया भाशेन शिंपडोन गेल्ल्या. आमी संवसार शिंपडोन गेल्ल्या. आमकां काल आरू मोर येनातलें, आमकां सत म्हळ्यार कळीत नातलें, कितें म्हणून सर्गीचें राज म्हळ्यार कितें कळीत ना, देव कोण कळीत ना, जेजू कोण कळीत ना. आसले बर्शीच्या माटले बरी पोराय आमी हाडून दवरलें घरा. वय की न्ही? बर्शीचे माटले म्हणून समजता तुमकां. पूण आतां विसरून काडून हाडटा आमी. जाय जाल्यार मात हाडटा. ते मात व्हरता. बर्शीचे माटले कोणाक नाका, तें सारें. पयलीं आमी साऱ्यांत आसले, शेणांत आसले. आमचो भाव केदाळ म्हणटा न्ही, आमच्या भाव विजय म्हणटा, शेणांतलो भायर काड, साऱ्यांतलो भायर काड, गोबरांतलो भायर काड, उंबरांतलो भायर काड, आनी कालो धुळींतलो भायर काड. बरें येता शब्द तुमकां, म्हणून बरें जाता. भायर काड लागीना तें सांगा. काडला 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 म्हळ्यार काडला केरे न्ही, हे खाडायले न्ही. तुका आनी म्हाका आमकां भायर काडला. हर एकल्यान आपापली वाट धरल्ली, पूण आम्हा सोमेस्ताच्या अपराधान चिंता म्हळ्यार संवसारांत आसतना आमी आमची वाट धरली वय मू. आमची चिंता वय की न्ही, घोवाची चिंता, बायलेची चिंता, भुरग्यांची चिंता वय मू. पूण जेजूक आमी वळखून ताका स्विकार केल्या उपरांत एकच वाट तो सौम्या, एकच वाट तो दनिया, एकच वाट तो सौम्या, एकच वाट तो दनिया. म्हज्या जिविताची एकच तो वाट, म्हज्या जैताची एकच तो वाट, म्हज्या जिविताची एकच तो वाट, म्हज्या जैताची एकच तो वाट. एकच वाट तो सौम्या, एकच वाट. गोवाकी एकच वाट, बैलेकी, भुरग्यांकी, सगळ्या कुटुंबाक. देखून हांगा कुटाम जावन आयिल्ल्यांक पळय आनी कशें समजता. पयलीं आमची वाट धरना आमी आसल्या. आतां सगळे कुटाम आमी एकच वाट धरना आसा. खंयची ती वाट? हांवच वाट म्हणल्या जेजूक. आनी पूण आम्हा सोमेस्तांच्या अपराधान सोबार सर्वेस्परान ताचेर ताका पोर तो हाजेर गाडवाचेर कित्याक बसुल्लो? हांवें सांगलां तुमकां. सगळ्यांच्या अपराधान सोबार सर्वेस्परा देवान कशें म्हळ्यार घरा कोणी ती शिकनातले आसल्यार सगळो भार ताजेर घालताय न्ही. पुराय काम करूंक ताका, हें करूंक ताका. तें हांगा सरस्वरा देवान सगळ्यांच्या अपराधांचो भार ताजेर घाल्लो. ताका निष्ठुरायेन सलयलो, तरी तो खालतो जालो. ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. मारूंक व्हरतात तसले शेळये परी लवूंत आसतल्या मुखार उगोस रावता. बरयलां कोणें बरयलां ती चिंतून पळया. जेजू संवसारांच्या 400 वर्सां पयलें इजायान बरयलें. इजाया प्रवाद्या मुखांतर देवान बरयल्लेलें वय मू 400 वर्सां. कोण आतां तें संपूर्ण जालां पळया न्ही. पयलेंच कळीत केलां 400 वर्सां पयलें इजाया मारिपात. इजायान न्ही तें कळीत केलें, सरस्वरा देवानच. उडयली बाबा विक्रमान थोडे उतार काडिल्ले न्ही. एक अंकार गरीबेस जातली, एका पुता प्रसूत जातली, ताका एक नांव दितलें कितें इमॅन्युएल म्हण. इमॅन्युएल म्हळ्यार कितें म्हणलें? पयलें सांगलें पूण आतां संपूर्ण जालां. आनी तें जेजून आयच्या शुभवार्ता म्हण तुमी आयकलें तें संपूर्ण केलां. जेजून संपूर्ण केलें. तुका आनी म्हाका आज तें संपूर्ण जालां. दुबाव ना किंचित दुबाव आसनूच. पयर एका भावान हांगा आदल्या हप्त्यांत रित्रेक आयिल्ल्या
त्या आरामाच्या इतरांगा शिकोवन आयकल्या जेजू जेरुसलेमाक प्रवेश जाल्ल्या उपरांत जैताचो प्रवेश जाल्ल्या उपरांत परतून कित्याक निमाणें जेवण आनी कालें शुक्रारचो पाशांव कित्याक मोर्न कित्याक उरीस कित्याक तो प्रवेश जालो संवसारी जेरुसलेमाक आनी तुका सर्गीच्या जेरुसलेमाक प्रवेश जालो संवसारी जेरुसलेमांत कितें परत जावंक आसा म्हणलें त्या सांगच्याक दाखोवच्याक कळीत करच्या देखून आमी वाचता माते वाचूं अंजेला वचवर 23 आनी 30 आनी 7 30 आनी 9 कित्याक तुमच्या मतीन हें सवाल आसा जाल्यार कित्याक जेजून एक रायाचो राय म्हणल्यार बरी गाडवाचेर बसून प्रवेश जायचे आसले आनी उपरांत आनी हें पुराय सोंसीचें आसलें म्हणटात न्ही ऐका आनी जेजू कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 37 to 39 ए जेरुसलेमा प्रावाद्यांक जिवेशी मारतेल्या आनी तुजे सरशी धाडलेल्या दुतांक फत्रयतेल्या नांगी प्रवाद्यांक तांणी जिशी मारूंक नांगी ताजे सरशी धाडलेल्या दुतांक तांणी कान उडो नांगी आनी जशें एक कोंबी आपल्या पिलांक पाकाट्या पोंदा एकठांयता तशें तुज्या भुरग्या बाळांक एकठांव कितले पावटी हांव आशेलो कित्याक ते शिकोवन कित्याक ती अजापां कित्याक ते बिजमितां कित्याक ते असरें कित्याक ते खालते पोवन कितें उद्देश कितें एका कोंबयेन पिलांक एकठांयलेल्या बरी तशें तुज्या भुरग्या बाळांक एकठांव कितले पावटी हांव आशेलो त्या खातीर ताकाच ताणें खालतो केलो त्या खातीर तो कुर्साच्या मोरान मरता सगळे कश्ट आपणाचेर घेता आज जेजू एकच मिसा हांव तुका आनी म्हाका आमकां बापा सवें राजी करूंक एकवटावंक तुका आनी म्हाका आमकां बापा सशी पाटी हाडूंक तरी कितें केलें तांणी पूण तुवें म्हाका सोडलें नाय आज जाल्यार पळय त्या जुदेवानी कितें केलें मागीर वडोल तुमी आयकलां न्ही वाचतना आयचो शुभ वर्तमान सोडलें नाय पळय तुजें देवाळ देवान तें सांडलां सतत हांव तुमकां सांगता सर्वेस्पराचे नांवी येता तो सदैव सारकें आयका हांव तुमकां सांगता सरस्वतीचे नांवी येता तो सदैव म्हूण म्हणसर म्हूण तुमी म्हणसर ह्या फुडा म्हाका तुमी पळोवचे ना म्हळ्यार सर्त कितें म्हणून आमी सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्पराचे नांवी येता म्हळ्यार सर्त कितें म्हणून आमी आयकलें सरस्पर सुसेवाक सरस्पर सुसेवाक सरस्पर सुसेवाक सरस्परान धाडलेलो वय मू कोणा खातीर धाडलेलो हाचे पयलीं जायते फावटी आयकलां जॉन 3:16 देवान संवसार इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुता संवसारात धाडलो कोण ताका सत मानता ताजो नाश जायना जावच्याक बघा तांकां देखून हांगा आतां परत जेजू सांगता रोडोन सांगता एक कोंबी पिलांक एकवटावच्या बरी हांव तुमकां एकवटावंक पळयतालो तुमी जाल्यार कितें केलें प्रवाद्यांक जिशी मारलें आनी तांकां धाडलेल्या दुतांक फातरायलें पूण आतां जाल्यार एक वाट आसा केदाळ तें साथ जाता तुमकां एकवटावंक सतत हांव तुमकां सांगता सर्वेस्पराचे नांवी येता तो सदैव म्हूण म्हणसर जेजूक तुमी सरस्वतीच्या नांवान कोण आयला बापाच्या नांवान कोण संवसाराक आयला ताका तुमी स्विकार करून येता तो सदैव म्हणून म्हणसर ह्या फुडा तुमी म्हाका पळोवचे ना तर ताका पळयचे जाल्यार आमी कितें कराचें सदैव तूं सर्गी राजान सदैव तूं सगळ्या गांवान ससनाच्या ससना सदैव तूं ही राजान सदैव तूं नांवान सदैव तूं सगळ्या गांवान ससनाच्या ससना स्तुती तुका जय जय तुका देवा बापा सळगीच्या स्तुती तुका जय जय तुका जेजू क्रिस्ता सर्वांच्या स्तुती तुका जय जय तुका पवित्र आत्म्या बळवंता स्तुती तुका जय जय तुका देवा आज 1.5 वर न्ही भाव म्हयनो सगळो दीस जाल्यार आमी जेजू विशयान ताज्या कश्टां मात्र न्ही तांणी केल्या त्यागा विशयांत बलिदाना विशयान साक्रिफिसा विशयान तांणी कितें तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर केलां म्हणल्या विशयांत सगळो दीस भर जाल्यार आमी उलयत तितलें आसा देखून आतां तुज्या हातांत आसा तुज्या वंटांत आसा तो सदैव म्हूण तूं सत मानतना देवान धाडलेलो म्हूण तूं सत मानतना तुजे खातीर तो मेला म्हूण सत मानतना तुजे सगळे अपराध ताणें आपणाचेर घेतल्या म्हूण सत मानतना तुज्या पातकाच्या बक्षान ताणें तुका जोड दिला म्हूण तूं सत मानतना आतां तुमच्या खातीर आमी सत मानूंक जाता सांगा तुमकां जायते फावटी सांगलां तुमच्या आत्म्याची बाचावी तुमच्या हातांत आसा न्हय आनी कोणाच्या हातांत हांगा कितलीं जाणां तुमी आसात आनी कितलीं जाणां म्हाका सगळ्या संवसारार आयकतात तुमच्या आत्म्याचें संरक्षण आत्म्याची बाचावी
तुमच्या हातांत आसा. आनी क्या धाडा ती बच्चा वेम जोडटा रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 क्या धाडा तुज्याच वंटाने न्ही तुज्या आवयच्या वंटान. जेजूस सोमी म्हूण जेजूस सोमी म्हणून तुझ्या वंटानी तुझ्या वंटानी वगेत बसला जायना हांगा. तुवें हुसारूंक जाय जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो सोडवंदार. तुज्याच वंटानी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुझ्या काळजान सतमनशी जाल्यार. देवान ताका आनीक कुर्सारूंक कळयला म्हणून. मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण आज पळया कित्याक हांव इतकें तुमकां अशें तुमच्या मतींत कसाचें म्हूण सांगता. देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला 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 न्हिदयला न्ही म्हणून तुझ्या काळजान काळजान सतमान. तूं काळजान सत मानता जाल्यार की या पळय गुलामा बरी तूं तांणी केल्ल्या बरी करताय. तर तुमी हांगा येयली काळजान सत मानून आयल्यात वय मग वय की न्ही. तुमकां कोणी बेस्टोन हाडला न्ही कित्याक आयल्यात तुमच्या वंटान जेजूस जमी आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला तो कोणान न्हिदोन ना म्हणून तुझ्या काळजान सतमनशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. सोडवून जोडलेली परजा तुमी देखीक जेजून सोडयला जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका. जेजून सोडयला जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका. कोणी अशें केलें तशें केलें म्हाका जेजून सोडयला म्हूण सांगा. तुमी ताका आनी कितें मेल्ल्या कितें धन रावल्यात. हांव जिवन जाल्ल्या समय जिवन जालां म्हूण सांगा. भिये नाकात. आतां फाटी येवन वास. ताचेर जबरदस्ती केली, फरमाण मारलें आनी ताका धरून व्हेलो. पूण ताची गत कोणाक पडून गेली. कोणेंच ताची परवा केली ना. शी धांवले ताका सोडून धांवले. एकलो पयशिल्ल्यान ताजो फाटलावकन गेलो. फाटलावकन गेले आनी ताका विचारतना ताणें 3 पटी ने घातले. जियेतल्यांच्या देशांतलो ताका हुमटून काडलो आनी ताच्या लोकांच्या गुन्यांवाक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली. सांगता कोणा खातीर तुज्या म्हणजे आमच्या गुन्यांवा खातीर ताका मरणाची शिक्षा. कितले निरापराधी आसात. कोणें कोणें केल्ली कितें म्हणटात कर्मा केल्ल्या अपराधांक कोण कोण भोगता. तांणी शिक्षा भोगिल्ल्यावर यांची कर्मा यांची केल्ले अपराध भोगता ते ना. पूण जेजून तुज्या म्हणजे आमचे अपराध आपणाचेर घेतला म्हणून आयकले न्ही गे आमी वय की न्ही. आमच्या कश्टांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो की ना. खाली जेजू वरवीं मात. आनी कोणें तुजी पातकां वयल्यार तुमच्या पातकां खातीर हांव मेल्यार तुमची पातकां भोगसाना मात्र न्ही हांव सरका वसाना भिये नाकात. ताका कोणाच्यान एकलोच भाव भयणीनो म्हणून आयकलें न्ही. सर्वांच्या सर काळ्याच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो खंय आसा बापाच्या उजव्याक बसोन आसा. मुखार ऐका. ताणें कांयच वायट करूंक ना आनी ताच्या तोंडांतले फोटकिरे उतर केदींच भायर सरूंक ना. तरी नसत्या मनशा सवें ताका एक फोंड दिलो. ग्रेस्त सवें ताका एक समाधी दिली. ताची समाधी ग्रेस्तां सवें कित्याक कोणा खातीर केल्ली म्हणून. कोणें वचून आरी मातेच्या जुजेन न्ही आपणा खातीर म्हूण केल्ली फोंड ताका दवरलो. पूण ताका फोंडाची गरज आशिल्ली. ताका फोंडाची गरज आशिल्ली. कित्याक तो फोंडांत आसा. तुमकां आयको मेळटलें पुरो आयतारा रितो फोंड म्हणून. रीत आसो न्ही रीत आसो फोंड त्या फोंडांत रीत आसा. आंतोनीच्या फोंडांत ती आंतोनी पूण जेजूच्या फोंडांत जेजू ना. देखून ते रितो फोंड. कोणाचो फोंड दिल्यार ताका गरज पडली ना त्या फोंडांत रावंक. कश्ट दगदांनी ताका चिरडूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकाचें पारीकपण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपल्या संततीक पळोवंक ताका फावो जातलें आनी लांब आवक ताका मेळटलें. ताचे उद्देशी सर्वेस्पराची खुशी सुफळ जातली. व्हडोला आमी सांगलां तो सुफळ जाला. तो वर्तो जाला. तो उन्नातेक पावला. हांगा सांगिल्लें खंय इसायाने 400 वर्सां पयलें प्रवाद केल्लो सांगिल्लें बरयल्लें. जारी जालां की ना संपूर्ण जालां की ना. आनी जावंक आसा की जालां. जाल्ल्या विशयान तुमी संतोश पावचे की दूख पावचे. जालां तरी जाल्ल्यांत तुमी रावा न्ही सांगिल्ल्यांत.
संवसारी मनीसांनी कितें सांगिल्ल्यांत आसा तूं आनी हांव बाबाड तेजेच वळखाल्ली जाल्ल्यांत म्हळ्यार संपूर्ण जाल्ल्या सोवे आसा. एका दिसाक न्ही, फाल्यां हे परवां सदां काळ निमाणो श्वास पर्यंत. आनी हे वळवळे सोंसले उपरांत तो उसवाड देखतलो, आपले जाणवाये वरवीं तो संतुश्ट जातलो. पळय की न्ही, ते कश्ट संवसारांत आसतना आतां कश्ट आहात कित्याक तो उजवाडांत आसा. खंयसर अगम उजवाड, थंयसर काळोख म्हणलो आनी उजवाडाची गरज, सुर्याची गरज, चंद्राची गरज, नखेत्राची गरज. कित्याक सरस परस तो उजवाड शेळीस ताचो दिवो. पळया न्ही, तो उजवाड देखतलो, तो आतां उजवाडांत आसा. देखून नितीवंत म्हजो सेवक जायत्यांक नितीवंत करतलो. आतां तुका आनी म्हाका आमकां नितीन चलोवंक वाट दाखयल्या कोणें? तो नितीवंत ताणें आमकां नितीवंत केला. तो भाग्यवंत देखून ताणें आमकां भाग्यवंत केला. तो पवित्र देखून तो आमकां पवित्र करता. आनी कोणी न्ही भाव भयणी, कोणी आमकां पवित्रपणाची वाट वो सांत ही सांत ती सांतीन कोणी आमकां पवित्रपणाची वाट दाखोवंक कोणूच शकना. खंयचोय सेवाकी दाखोवंक शकना. एकलो मात्र कोण पवित्रपणान जियेला, भगवंतपणान जियेला, तो मात्र ती वाट तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवंक शकता. आनी तांच्या अपराधाचो भार तो आपणाचेर घेतलो. देखून वर्त्या मनशा मदें हांव ताका ताचो भाग दितलो आनी पदवेदारा मदें तो लूट वांटतलो. कित्याक ताणें आपणाकच मरणाच्या अधीन केलो आनी अपराधा मदलो एकलो कसो ताका लेखलो. जायत्यांच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्या पासो ताणें विनंती केली. आतां हांगा सांगलां जायत्यांच्या पातकांचो, सगळ्यांच्या पातकांचो म्हणून सांगू ना. अर्थ कितें? जेजूस समी म्हूण कोण वळखाला तांच्या पातकांचो भार तो घेता. कोण आनीक वळखानात, सैतानाच्या पक्षांत आसात, शिराप घालतात जेजूचेर, तांच्या पातकांचो भार केदाळात तुज्या म्हज्या आमच्या पातकांचो भार तो आपणाचेर घेता. तो सुदेवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा म्हणून म्हजें पाप ताणें आपणाचेर घेवन म्हजे खातीर तो मेला, रगत वारयला. म्हणजे जेन्ना हांव सत मानता तेन्ना तेका म्हज्या पातकाचे बक्षाने जोडी जाल्यार बेस्टन्स जेजू म्हजे खातीर मेला आनी म्हज्या पातकां बक्षाल्यान म्हळ्यार जायना. केदाळ बक्स जातात म्हज्या पातकां खातीर तो मेला म्हणून वळखल्या वेळ. कोणें गी म्हाका जैलांतलो भायर हाडला म्हळ्यार जाताय. हाडूं लेखलो न्हय. कोणें गी म्हजें रीण फारीक केला म्हळ्यार जाताय. फारीक केलो आसा की ना? कोणें गी तुका गूण केला म्हण आसा, कोणें गी जाताय केल्लो आसा की ना? ताका एकल्या मात तूं सत म्हणटा की ना? सगळ्यांक सत म्हणटा की. देखून तूं जे म्हजे आमच्या पाताक ताणें आपणाचेर घेवन ताचेर घेवन तो कितें जाला मरण पावन जैतवंत जाला. जैतेच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्या पासो ताणें विनंती केली. आतां दोग सोर आसले म्हणजे उजव्याक आनी दाव्याक. पळय मू दोगी बचाव जाले, एकलो बचाव जालो. कितें म्हणून? लुका समाजाला 23:40-42 ऐका. लूक चॅप्टर 23:42. उपरांत तो जेसू लागीं म्हणालो, जेसू तूं राजपदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडा आस्तवर. पळया दक्षाना म्हणना सोर मेल्ल्या उपरांत तुजी राजपदवी घेवन तूं येता आसतना म्हजो उगडा आस्तवर म्हणटा. जेजू कितें म्हणालो? जेसून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता आजच तूं म्हज्या सांगपाची गरज ना. तुज्या पाताक वळखले आतां येत्त घडये. ज्या घडये तूं जेजूक वळखता सोमी म्हणून तुजो सोडवंदार म्हणून तुज्या पातकां खातीर ताणें रगत वारयलां, कुर्सार मेला, ज्या घडये तूं सत मानताय त्याच घडये जेजू कितें म्हणालो? आजच तूं म्हजे सांगता वैकुंठांत आसतलोय. आजच ज्या घडये तूं तुज्या पातकाचें बॉक्सांनी जोडटाय त्याच घडये. जाके वाग जेजून कितें म्हळें? आयच्या दिसा. पळय मू ताणें सांगलें मात्र ताणें करता पर्यंत कितें ताणें सांगलां आसता तो अर्द वांटो सगळ्यांक वांटून दिल्ल्या उपरांत वैगी जेन्ना ताजें मन बदललें, मन बदलून जिनी बदलली त्यात घडये. वय मू हांगा हे पळया ह्या सोराक जेजू कितें म्हणालो? आयच्या दिसा. त्या जाके वाकी जेजू कितें म्हणालो? आयच्या दिसा. ह्या घराक पळयान गी ज्या घडयेतून जेजूक तुजो सोमी म्हणून वळखताय, तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर ताणें रगत वारयलां आमी तूं स्विकार करताय. तुज्या म्हज्या आमच्या पातकाच्या बॉक्सांनी जोड आमी ताजे सवे एकवटा मातनीच आसण्याच्या जिवितांत आमी भागीदार जाता. देखून आज जेजून केल्लो सगळो त्याग साक्रिफायसाच्या 2 कितें म्हणटात शुभ वार्तामानान 2 स्वर आसात ते तुमी घरा वचून वाचा. पूण ताणें कित्याक हें करून तो कितें जालां म्हणल्यार हेच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकुया. हेब्रेव बरयल्ल्या पत्रांत स्वर 4 आनी वळू ऐका. हिब्रूज चॅप्टर 4:14-16 वयर कितें बरयलां? जेजू आमचो श्रेश्ठ याजक, ताका तुमचो याजक म्हणून स्विकार करा. संवसारी याजक आसात
ह्या श्रेष्ठ याजक असो तुमकां उडास दिवंक ताची तुमकां परिचय दिवंक आनी ताजे विशयांत तुमकां सगळें ताणें कितें केलां म्हणलें कळीत करूं. श्रेष्ठ याजक कोण? हांगा जेजू तुजो म्हजो आमचो श्रेष्ठ याजक. आनी ताणें कितें केलां? तर आमी उसारतावन तो भावार्थ थीर सांबाळया. देखून इतलें आयकल्या उपरांत तुमचो भावार्थ कोणाचेर? केवळ जेजूचेर न्ही आनी कोणाचेर भाव भयणी. मनशांचेर सेवकांचेर या सांता सांतिनेचेर भावार्थ दवरल्या जायना. तांणी दवरलो भावार्थ कोणाचेर? सेवकांनी दवरिचे भावार्थ कोणाचेर? आतां एक सेवक जावन म्हजो भावार्थ कोणाचेर? केवळ जेजूचेर न्ही आनी कोणाचेर. देखून आमचो भावार्थ आमी तेरासाने सांबाळया. कित्याक आमकां आसा एक श्रेष्ठ याजक. पळया न्ही श्रेष्ठ याजक सर्गार गेला तो जेजू. आनी की तो जेजू जाले म्हणत आसा. सर्गार गेला तो सर्गार जेजू. गेला. सर्गा सोडून गेला. देखून जैतेवन जावन गेला, महिमेमोन जावन गेला, सुफळ जावन गेला, वर्त जावन गेला आनी देवाचो पूत. उन्नते कोसून पावला. आनी तो कोण? देवाचो पूत. आनी तो कांय आमचे अस्कतकाय विशीं कणवणाय ना तसलो श्रेष्ठ याजक न्ही. देखून काल एका घडयेक एक पोटी न्ही तुजें हर एक तुजी अस्कत काय तोच जाना. तुजी अस्कत काय विशयांत तो कितें करना आसा? कणवणाय ना तसलो श्रेष्ठ याजक ताका न्ही. ती कणवळे आसा. कणवळे म्हळ्यार कितें? बिरमोत न्ही. खंयची एकांतार म्हणटा बिरमोत यसो दर्यो तो काकलू ताची के दिवती बिरमोती सो दर्यो तो वेचीक आत्म्यांक पोटलून धर आपल्या सरकता. मुखार ऐका. आमचे बरींच सर संगतींनी कश्ट संकश्ट बगुल्लो तसलो तरी ताणें पातक केले ना. पाताकन ताणें कश्ट बघून आमी कश्ट बघता कितें आमच्या पातका वरवीं. ताणें पाताकन कश्ट बगले न्ही, आमच्या पातका वरवीं आमचे कश्ट ताणें बगुल्ले. तर घरचे आखंदाच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी दैरान देवाच्या कुरपेशी आसनाक लागीं सरया. आतां हांवें तुका हाले आपोवणें आसा ताजे सरशी येया, ताका लागीं सरा. ह्या कुरपेचें सिंहासन कोण? कुरपेचें सिंहासन जो म्हणजे लावा सोरी एक वेळ चौदा कुरपेन बरयल्लो तो, सतान बरयल्लो तो. जेजू जावन आसा कुरपेचें सिंहासन, जेजू जावन आसा जन्मयाचें सिंहासन, जेजू जावन आसा शांतीचें सिंहासन, जेजू जावन आसा उजवाडाचें सिंहासन, जेजू जावन आसा मोगाचें सिंहासन. हें सकट जाय जाल्यार ह्या सिंहासना सरशी न्ही येया. मोग जाय कोणा सरशी? शांती जाय कोणा सरशी? काकुळ जाय कोणा सरशी? कुरपा जाय कोणा सरशी? जन्म जाय कोणा सरशी? धैर्य जाय कोणा सरशी? सांगा जिवीत जाय कोणा सरशी? जेजू सरशी. आनी तें तुजें जातलें. आनी उपरांत आवसर 5 वळ 57 जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटोवंक सकतेले लागीं बोब घालन आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंती करूंक लागलो. ताच्या मानकुल्या खाळपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. हाच्या पयलीं आमी आयकलां न्ही ताच्या कालत्यापणा खातीर, ताच्या विधेयपणा खातीर देवान ताका कितें केलां? ती आनी चड नांवां प्रास आनी ह्या नांवाक बग्गाजे म्हणे अरेक दिंबी आनी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जे म्हणून बापाच्या महिमेक जेजू जावन आसा म्हणून तुजो म्हजो आमचो स्वामी. देखून आज वो भावार्थ आनी आमी उसारता तर जेजूची थान भक्ता आनी ताजें मिसांव संपून कांयक पावता. देखून आज तूं आनी हांव आमी ह्या रितीन ताका उंचुबारला, तो सुफळ जाला, तो वर्तो जाला, तो उन्नतेक पावला आनी तो मेमेवून जाला, जैतेवून जाला आनी कुरपेचें सिंहासन घेवन तो तुका आनी म्हाका आमकां राखोन आसा. जी कोण ताच्या कुरपेच्या सिंहासना येतात तांकां ती खाकळूत राखोन आसा, मोग राखोन आसा, शांती राखोन आसा, जिवीत राखोन आसा, सर्गत राखोन आसा. देखून ह्या जैतेवून जाल्यार जेजू सरशी येवंक, ताच्या एकवटांत रावंक, ताका हर एक घडी ताची स्तुती करूंक, ताका महिमा दिवंक, मात न्ही त्या महिमेंत आमी भागीदार जावंक. तसो सरस्पत देव तुका म्हाका आमकां ताच्या जैतांत भागीदार जाल्ल्या हर एकल्याक ही कृपा दिवन दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन.